तुझे सुरशी आयल्या दोनिया मोसो तुझी मागू आमकां हय तर तुझा सोमेस्तांची दोयेन बागोय गोरोस आमची दोयेन बागोय गोरोस आमची तुझी सुरशी आयल्या दोनिया वोपून तुका मोहिमा आर्गा घालतून ओदोर देवा तुझी सोमेस्तांचेर काकुटीची सोमेस्तांचेर काकुटीची. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, जिविताचे यात्रेंत आमच्या जिवितांत दूख कोश्ट अडचणेंत आमी सांपडटा तेन्ना आमी देवाक उलो मारता. देव आमचो उलो आयकता आनी त्याच वेळार आमच्या भावाटाची खोलाय पळयता आनी पुराय भावाटान केल्ले विणवणेक देव जबाब दिता. तर आमकां तीर भावाट फावो कोर म्हूण हे मिसाचे भेटेंत मागुया. तेच पोरी आयचो आयतार निती आनी शांती खातीर भेटयला. आमी सगळीं नितीची मनशां जावंक मागतना जीं कोण निती आनी शांती पासत झुजतात तांचे पासत आमी हे मिसाचे पवित्र भेटेन मागुया. बाबा मुर्नादो, कालच्या दिसा व्हडे कुशालकायेन भारत देशाचे स्वतंत्रतायेची परब आमी समोरंबली आनी आमच्या भारतांत हे स्वतंत्रतायेच्या दिसा उपरांत येता तो आयतार निती आनी शांती पासत भेटयलोलो आयतार. सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां आमकां जण एकल्याक अखंड भावार्थ गरजेचो म्हूण न्हय फकत देवाक उलो करूंक पूण देवाची येवजण आमच्या जिवितांत मानून घेवंक. असले अखंड भावार्थाचें देणें आमकां मागतना भावार्थाक सोंपता तसलें नितीचें आनी शांती निर्माण करतलें जिवीत आमी जियोंक हे मिसाचे भेटेंत खोतखोत्यान आनी भावार्थान मागुया. आनी घडये साबार पावटी जावं आमच्या घरांत आमच्या समुदायांत आमच्या वाड्यांत आमच्या वावराच्या जाग्यार आमीच अनितीचीं कारणां जाल्यांत आमीच घडये शांती इबाडल्या आनी ह्या पासत पेल्याक फावो तो मानूय दिवंक आमी पावली नात, फावो तो मोग जियोंक आमी सोदले ना. असल्या आनी हेर आमच्या ल्हान व्हड चुकीचे बोगसणे दुनिया देवा लागीं मागुया. दूख धरून सांगाता म्हणुया, हांव पातकी सर्व पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा बुडांदो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा बुडांदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Está
मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा, सर्गींच्या राया, सर्व पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाचे शेडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. नितीची आनी शांतीची हातयारां आमकां कोर म्हूण भावार्थान मागुया. तशेंच हे पिडेंत सोंसतल्या सगळ्यां पासत मागुया. पिडे उदेशी वेगवेगळ्या भासांचे प्रश्न उप्रासलेले आसात आनी एक एकलो एक भाशेन ह्या प्रश्नांक फुडो करता. देवाची कृपा सगळ्यांक मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसोन आसलोलीं व्हडतीं देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तू परस ओदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमचीं काळजां तुज्या मोगान पेटोय. आनी हे परी आमचे आशे व्हडतीं तुवें वासायलोलीं देणी खरीत बरी नितीची आनी शांतीची आमकां फावो जावं. आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमेन. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सुरवेस्पूर अशें सांगता, नीत सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावल्या आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताच्या नांवाचो मोग करूंक, ताचीं चाकरां जावंक, भोगतीन ताच्या पांयां पडटात त्या पोरक्या मनशांक म्हणगे 7वो दीस बोसताय नासतना पाळटात तितल्यांकूय आनी म्हज्या कोरारा पोरमोणें जियेतात तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरांत संतोसायतलो. तांचे ओम आनी योद्न म्हजे वेदीर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घोराक सगल्या पोरसांक मागण्याचें घोर म्हूण वळखतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो साबाब जातलो. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. सगलीं म्हणुया, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं दी. दुलोबाईन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस प्रितमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलोच सर्वोंडार म्हूण सगल्या राष्ट्रांक कळटलें. साबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगलीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटून संतोसाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय पोरमोणें जोडटी करताय.
निती पोरमोणे कोरताय पोरजांची मुनसुबी पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रेतूम ताच्या पांयां पडूं जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू भगिवोन पावलून रोमकारांक बरयलोली चिठी वेले वाचप बाबा बुणांदो तुमकां विदेशांक सांगता हांव विदेशांचो धर्मदूत आनी म्हज्या मुणयारपणाचो मान हांव राखतां पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रोगताच्या बाबा भयणींक तुमची देख घेवचे आशेन भरची आनी हे तरेन तांतल्या थोड्यांक तरी सोडवण मेळोशी करची तांकां भायरायलोल्या फाराक संवसाराक भोगसणें फावो जालें म्हणटूच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणांत मेल्ल्यांचें पुनर्जिवनपणूच म्हणूं येत आपणें दिल्ल्या देण्या विशीं तशेंच आपणें केल्ल्या आपोवण्या विशीं देवाचें मोन बदलना तुमी एका काळार देवाची कुशी पाडी नासल्यात पूण आतां तांणी ताचें आयकूंक ना देखून तुमकां ताची काकूट मेळ्ळी तशींच ताचें आतां आयकनात तीं तुमकां काकूट मेळ्ळ्या ती पळयोवन आपुणूय काकूट जोडूंक पावतलीं सोमेस्तांची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपल्या आज्ञांचेर आड वचूंक निर्मिलें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उद्गार Soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak, soy sorvesporak. Devace utorai cotat ti, te sobagi. Taci cuși paldati te subagi soy sorvesporak soy sorvesporak soy sorvesporak soy sorvesporak soy sorvesporak soy sorvesporak सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुमिया जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत कोडसरून गेलो आनी कानाची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन ओशी बोब मारूंक लागली सायबा दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कर म्हजे दुवेक देंवचार जोबोर पिडापीड दिता पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं येवन शीस ताचें कोडें अशें प्रातून मागूंक लागलें तिका तो उपकार कोर आनी धाड ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता पूण ताणें परतीपाळून म्हणलें म्हाका फकत इस्रायल घोराण्याच्या सांडलोल्या शेळ्या सोरी धाडला तोरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोरपटली तिणें मागलें सायबा म्हाका पाव ताणें अशी जाप दिली
गोरच्या भुरग्याचें काण काडून सुण्याच्या पेट्याक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजा वेलें दोरनीर पडटा ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना पोर्तिपाळून जेजून तिका म्हणलें, आगे, व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घोडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. तो जेन्ना 7 वर्सांचो आसलो तेन्ना ताची आवय सोंपली. जेन्ना तो 11 वर्सांचो जालो आपल्याचें ताणें इस्कॉल सोडलें आनी आपल्याच्या बापायक ताच्या धंद्यांत आदार करूंक लागलो. 17 वर्सां ताका जाता म्हणसर तो एक अनुभवी तारू चलोवपाचो अखंड मनीस जालो. उपरांत आपल्याच्या बापाय लागीं तो झगडलो, दुस्मानकाय वाडली आनी आपल्याचो तारवाचो एक स्वताचो धंदो ताणें उगडलो. आनी हो धंदो म्हणल्यार मनशांक घेवपाचे जे गुलाम आसले आनी तांकां मागीर व्हरून वेस्ट इंडीज वो अमेरिकेक विकपाचें. आनी हे भाशेन ह्या मनशाचें जिवीत चलतालें. पूण एका दिसाक ह्या मनशाच्या जिवितांत व्हड वादळ मोळ आयलें. आनी जेन्ना ह्या सगळ्या गुलामाक घेवन तो एका देशांत सावन दुसऱ्या देशांत वेता आसतना दर्यांत व्हड मोळ आयलें. आनी ह्या मोळांत तो देवाक उलो मारूंक पावलो. ताणें म्हणलें, सायबा म्हाका पाव, म्हाका साल्वार कर आनी हांव तुका जाय तें करतलों. म्हणजे जें म्हजें खोटें जिवीत आसा तें बदलून हांव बरो मनीस जातलों. न्हयच फकत बरो मनीस, पूण तुजो गुलाम जावन तुजी सगळ्याक हांव परगटणी करतलों. थोडेच वेळान हें मोळ थंडावलें आनी जेन्ना त्या दुसऱ्या ओद्दान पावले तेन्ना जें कितें ताणें देवाक उलो मारून हें मागणें केल्लें त्या मागण्यांत तो सिद्ध रावलो. आपल्याचें जिवीत बदललें आनी आपल्याचें जिवितांत ताणें हो देवाचो वावर देसा देसा वचोन हो वावर सुरू केलो. देवा राजाची बरी खबर तो सगळ्याक परगटूंक लागलो. आनी तो म्हणल्यार जॉन न्यूटन. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, ह्या मनशान जायतीं गितां कंपोज केल्यांत, बरयल्यांत. आनी तातूंतलें एक गीत म्हणल्यार अमेझींग ग्रेस. हें गीत आमी जायते पावटी आयकता. आनी ताचे पयलीं थोडींशीं उतरां म्हणल्यार ह्या गिताचो तो अशें म्हणटा, अमेझींग ग्रेस, हांव म्हज्या जिवितांत सांडलोलो तेन्ना तुवें ही 8वेच तरेची कृपा म्हाका दिली आनी म्हज्या जिवितांत हांवें तुका सोदून काडलो. हांव कुड्डो आसलो आनी म्हाका दिसो अशें केलें. हांव बेरो आसलो आनी म्हाका आयकोशें केलें. आनी भाशेन हें गीत वेता. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, जॉन न्यूटन ताच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार ताची परिस्थिती आसलोली ते भाशेन ताका देव पासून बोगसोचो नासलो. जायतीं धोळडिरें जिवीत तो जियेतालो. पूण जेन्ना ताणें भावार्थान मागणें केलें, ह्या भावार्थाचेर नदर मारून देवान ताका साल्वार केलो. ह्या मोळांतलो
ताका उतरोवचो केलो आनी मागीर ह्या देवाच्या वावराक ताणें खान मारलो. आमचे जिवितांत आमी असलेच वादळ मोळांत सांपडटात. घोडी आयज हे पिडेक लागून, हे कोवीड पिडेक लागून आमी सगळींच कश्टावतात आनी पिरगोतात, वळवळटात. जायते त्रास आमकां आमच्या जिवितांत भोगचे पडटा. घोडी दुसऱ्योय आमकां आडकोळी आसात आनी आडकोळींक लागून घोडी आमचो बाबार्थ निर्शेता. घोडी आमी देवाक सोडून दिल्लो आसा. घोडी आमी पयस गेल्लीं आसात. पण आयज ह्या जॉन न्यूटनाचेर आमी नदर मारुया. ताणें बाबार्थान मागणें केलें आनी बाबार्थाक देवान मोगान जाप दिली. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयच्या सेवा धर्माची आमी तिनूय वाचपां पळयत जाल्यार आमकां एकूच संदेश मेळटा, तो म्हणल्यार बाबार्थान जिवंक. बाबार्थान आमच्या प्रश्नाक आमी फुडो करूंक. आमचो प्रश्न कितले व्हड जावं, कितली घोडी आमकां दूख पडों, कितले घोडी आमकां त्रास आसूं, पूण ह्या त्रासांत आनी कश्टांत जेन्ना आमी बाबार्थान देवाक उलो मारतले तेन्ना आमी सगळीं साल्वार जातले. आमचे कश्ट त्रास पयस वेतले. आमकां आमच्या जिवितांत कुशालकाय परत मेळटली. आमच्या जिवितांत न्हीद येतली, शांती वसतली. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयचे पयले वाचपांत इसायास प्रवाद्याच्या हांगासर इसायास प्रवादी पोरजेक सांगता, पोरक्या मनशाच्या भुरग्यांक म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. पोरके मनीस म्हणल्यार कोण काय? देवान इस्रायल पोरजेक विचून काडली आनी इस्रायल पोरजा एक उदाहरण जावंक जाय आसली दुसऱ्या बाबा भयणांक, जी कोण ओन बावार्थी आसली, जी कोण देवाक मानून घेना आसली, जी कोण पयस आसलेली असल्या बाबा भयणांक. पूण घोडी इस्रायल पोरजा आपल्याच्या जिवितांत ही देवाची कृपा, ही देवाची मोहिमा अनुभवंक ती चुकली. आनी हाकाच लागून देव आयज सांगूंक सोदता इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वरवीं, जी कोण म्हाका बाबार्थान उलो मारतली, कोणूय ती जावं, खंयच्याय धर्माची ती जावं, घोडी कसली तांची कात जावं, कसली तांची जात जावं, घोडी तिंच्या जिवितांत कितेंय ती आसूं, जेन्ना बाबार्थान आमी उलो मारतले तेन्ना हांव सगळ्यांचो ताळो आयकतलो. ती म्हज्या तयार केल्ल्या ह्या घरांत येवन मागणें करतलें. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, जाल्यार आमकां दुसरे वाचपांत भाग्योन पावलो रोमकारान बरोवन अभिमानान सांगता आनी तो म्हणटा, आपल्याक आयज हें देवाचें उतर ओ जेजू क्रिस्ताक पाठोवंक वो ताका दुसऱ्यांक दिवंक म्हाका ओन बाबार्थ्याशी सरशीं धाडला. ओन बाबार्थी म्हणल्यार जेंटायल्स. जायतीं ओन बाबार्थी बाबा भयणां आसलीं जांकां जेजू विशीं, हे देवाच्या पुता विशीं कांयच खबर नासली. आनी भाग्योंत पावलो हे रोमकारान वेता आनी थंयसर हे ओन बाबार्थ्यांक सांगूंक सोदता, देवूय तुमचो मोग करता. आनी तुमचो मोग करता देखून ताणें आपल्याच एकल्याच मोगाच्या पुताक तुमचे सरशीं धाडलो. तुमकां ताणें ओपून दिलो. आनी हाचें दोनूय हे वाचपाचें उदाहरण कशें आमकां शुभ वर्तमानांत मेळटा. एक कानाची वस्तरी जी जुदेवनूय आसली, ओन बावार्थी आसली, ती जेजू सरशीं येता आनी म्हणटा, सायबा म्हाका पाव. जे भाशेन जॉन न्यूटनान परिस्थिती येयली तेन्ना देवाक उलो मारलो, तेन्नाच तिचेय परिस्थितींत हे वस्तरेन हे आवयन तिची परिस्थिती म्हणल्यार तिची धूव बरी नासली. आनी हे परिस्थिती वेळार जेजूक ती भाव म्हणटा, सायबा म्हाका पाव. म्हजी धूव बरी ना, म्हजी धूव कश्टावता, आमी त्रासांत आसात, आख्खो कुटुंब कश्टावता. आनी तेन्ना जेजू तिच्या बाबार्थाचेर नदर मारता. आजून
घोडी तिचो बाबाट तितलो खोल नासलो जेजूचेर, कित्याक तिणें फकत आयकल्लें जायत जेजू इज द लास्ट होप. जेजू जायत्या जाणांक बरो करता. हांवूय वेतेली आनी जेजू लागीं मागतली आनी जेजूय म्हाकाय बरो करतलो. तिचो घोडे बाबाट सुपरफिशल आसलो, वयल्या वयर आसलो जायत. आनी हाकाच लागून जेजू तिका जायत्या उतरांनी पाचारता, जायते प्रश्न घालता, जायत्यो आडकोळी हाडटा, पूण तरी आसतना आपल्याच्या बाबार्थाक थीर रावता. आनी सर शेवटी जेजूक आपलो सोमीम, आपली सरवंडार म्हूण मानून घेवंक सगळे खालतिकायेन ती जेजूक म्हणटा, तुका जाय तशें जावं. हांव घोडे चाकूर जायत, पूण तुजे चडशीं हांव एक खालतिकायेन मागणें घेवन आयलो. आनी तेन्ना जेजू तिच्या बाबार्थाचेर, खोल बाबार्थाचेर नदर मारून तिका म्हणटा, आगे व्हड गे तुजो बाबार्थ, तुका जाय तशें जावं. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणांनो, ह्या वाचपांनी आमी पळयलां, जीं कोण भावार्थान मागतात तांकां देव पावता. आमच्या भावार्थाचेर आमी नदर मारया. आयच्या वाचपांतल्यान आमकां देव कितें सांगता काय? पयलें वाचप आमी घेतलें जाल्यार देव म्हणटा, ओन बावाटी जेन्ना आपल्याक उलो मारतलीं तेन्ना हांव तांकां आयकतलो. आमी ओन बाबार्तीनूय आमकां बाबार्थ आसा, घोडे परिस्थितीक लागून आमचो बाबार्थ घोडे निर्शेला, घोडे बाबार्थ आमी सोडून दिला. हे वस्तरे भाशेन आमचो बाबार्थ ओकोण आनी गोट करुया. आनी हो बाबार्थ गोट करतलो जाल्यार मागण्याची भोव गरज. जाता ते भाशेन म्हज्या खासगी जिवितांत, इन माय पर्सनल लायफ, आमी मागणें करुया. पवित्र पुस्तक आमी वाचुया. आख्खें पवित्र पुस्तक वाचचें न्हय, पूण बरोच भर घोडे दिसा दिसपट्टी आमच्यान एक वडीचेर वाचून आमच्यान नियाळ करून म्हज्या जिवितांत म्हजो बाबार्थ म्हज्यान खोलावंक जाता, गोट करूंक जाता, ओकोंड करूंक जाता. आनी जेन्ना हांव बाबार्थान जियेतलो, म्हजीं दुसरीं आसात, घरचीं आसात, बाबा भयणां, तांचोय बी बाबार्थ गोट जावंक पावतलो. कित्याक हे मागण्याचें वातावरण म्हज्या कुटुंबान निर्माण जातलें. दुसरे वाचपांत आमी पळयना ते भाशेन भाग्योंत पावलू अभिमानान सांगता, म्हाका विदेशां सरशीं जीं कोण ओन बावार्थी आसा तांचे सरशीं बाबार्थ परगटूंक धाडला. आयज काल घोडे म्हज्यान हांगा थंयसर वचूंक जायना, पूण आमच्यान ही सोशल मिडिया आसात, घोडे फेसबूक आसा, वॉट्सॅप आसा, इंस्टाग्राम आसा, जायत्यो असल्यो वस्तू आसात. ताचे वरवीं घोडे एक म्हज्यान पवित्र पुस्तकांतलें एकूच वड घोडे घालूंक जाता. घोडे ताचे वरवीं म्हज्यान जेजूक परगटूंक जाता. दुसऱ्याचो जो बाबार्थ आल्ला, निर्शेला, तो बाबार्थ म्हज्यान गोट करूंक जाता, म्हज्यान परगटणार जावंक जाता, जे भाशेन भाग्योंत पावलू जालो. आनी तिसरे सुवातेर आमी आयकलां ते भाशेन जेजून हे वस्तरेचेर नदर मारून तिचो बाबार्थ खोलायलो आनी तेचे सगळे नीत हाडली आनी शांती विसराल्ली. आयज आमी किरीतपणी आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांत निती आनी शांती खातीर भेटयलेलो हो आयतार समारंभ. शांती आसतली जाल्यार नीत आसूंक गरजेची. दुसऱ्या सगळें नितीन आमी वागुया. आनी जेन्ना आमी आमच्या घरच्या सगळें समुदायाच्या मनशां सगळें आनी जंयसर हांव वावर करतां, थंयसर घोडे हांव बाजारांक वेतां, थंयसर हांव नीत सांबाळटां, तेन्ना म्हज्याय जिवितांत आनी दुसऱ्यांच्याय जिवितांत शांती विस्तारूंक पावतली. आमी सगळीं शांतीची मनशां जातलीं. तरी मिसाचे भेटेन आमी सगळीं बाबार्थ आमचो खोलावंक आनी हे वरवीं बाबार्थाची मनशां जावंक, बाबार्थ शिंपडावंक आनी नीत आनी शांती विस्तारूंक आमकां सगल्यांक बळ आनी कृपा मागुया.
हे वेळार आमचो बाबार्थ जिवो करून सांगाता म्हणुया. सोतमानता देबा सर्व पदवेदार बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभोवलो आंकवार मारयेतावन जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कोश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेलेल्यांतलो देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो स्वर्ग पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय हांव जिवे आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भोगतांचो एकतार पातकांचे भोगसणे कुडीचें जिवंतपण सासणांचें जिवीत आमेन. आमची मागणी आमच्यो गरजो दोनया देवाक आमी उक्त्यो करुया. भावार्थाचें देणें आमकां देवान फावो केला तर आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यां सोबे हो भावार्थ अखंड आसूंक आनीक ह्या भावार्थान आपले पुरजेकूय भावार्थाचे नमुणे जावन भावार्थाचें जिवीत जियोंक आदाराचें जावंक मागुया. तशेंच मागुया आमच्या गोराब्यां पासत आमच्या कुटुंबांनी भावार्थाचें देणें आसा जें आमकां सगळ्यांक आमच्या बावतिजमाच्या दिसाक फावो जाला. सांगाता मागणें करून सांगाता पवित्र पुस्तक उगडून वाचून नियाडून आमचो भावार्थ वाडोवंक आमी सगळ्यांनी वावरूंक आनी हातूंतल्यान आमच्या कुटुंबांनी अदीक मोग अदीक एकचार अदीक समजणी अदीक भोगसणे दिसून येवंक मागुया. कोविड पिडे पासत जायतीं जाणां सोंसतात सोंसतल्या पासत मागुया आनी ही पिडा पयसावंक जायतीं जाणां वावुरतात. संवसाराच्या चारूय कोणशांनी ही सोदपूस चलत आसा इलाज मेळोवन घेवच्याक. देवाची जाणवाय तांकां मागुया देवाची कृपा तांकां मागुया. अनीत भ्रश्टाचार जावन आसात कारणां समाजांत फूट पडूंक देसांत शांती ना आसूंक ह्या पासत दर्यातल्यान शांतीचो समज सारको ओळखून घेवंक आनीक नितीन चलून अनीत पयसावून पेल्याक फावो तो मान दिवंक आनी हातूंतल्यानूच शांती निर्माण करूंक आमी मागुया. जाणें कोणें आपणा पासत मागूंक लायलोलें आसा तांचोय उगडास ह्या वेळार आमी करुया. जाका कोणाक आमच्या मागण्यांची गरज आसा अशी आमकां दिसता तांचेय पासत ओगेपणान मागुया. फावो तो पावस फावो जावन बरी पिकावळ सगल्यांक मेळच्याक मागुया. दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक आमची काकुतो. सर्वेस्परा देवा सगळें बरें तुजे कडसून आमकां येता आनीक आमचें जिवीत बरें जावचें पासत भावार्थान आमी तुका उलो केला. आमच्या गरजांनी तूं आमकां पाव. जें कितें आमी मागूंक ना आनी मागूंक देखून आमकां कळना त्यो लेगून गरजो तुजे मुखार आमी दवरता. आमकां बरें जाल्यार तेंय तूं आमकां फावो कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन.
गोलती दुखा आमचे आवडे आमची काळजा हेच तुका भेटयता दोनिया तुझे भेटे बरी सगळे जाऊक आमी उड्याचे कुडके तशेंच जाऊक सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे तुझे भेटे बरी सगळे जाऊक आमी उड्याचे कुडके तशेंच जाऊक सोऱ्याचे तेंबे हेच कोतकोतीत आमचे आवडे. बाबा बुडादूय आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवे आमी जियेतां भोंवतां आनी आसां आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगतां. बगोर सासणांच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला. देखून सासणांक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बोरबाशान रावतां. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुजे ओशापाची पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतां. पवित्र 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 polvaranzo sorvestur tu sorgak संसार बोल्याक तुझ्या बोमा सोर्गितो काजो sorvesporace cedavi etata kazo sorgito kazo. बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी ससनीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Jesu melo
बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा, आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिचो पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदूतम आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यात जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. बाबा बुणांदो भावार्थ देवाचें आमकां एक फुंक्याचें देणें आनी हें देणें म्हणजे हो भावार्थ वाडलोलो, तो आमी सांबाळलोलो, ताचो आमी परामोस केलोलो, तो आमी वांटलोलो आनीक त्या प्रमाणे भावार्था प्रमाणे जियेलोली देवाक आमी जाय. तर हेंच आमी आमच्या जिवितांत करूंक आनी हातूंतल्यानूच म्हणजे भावार्थाच्या आदारान नीत सांबाळटली, शांती विस्तारतली मनशां आमकां कर म्हूण जेजूच्या उतरांनी त्याच भावार्थान बापाक उलो मारून सांगता. म्हणुया, आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत तुजो वस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान नोतरेकता. तर आमकां तुजी उदारका कुटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी
हो आमचो देव नितीचो आनी शांतीचो. ताका शेवतात, बाबार्थान ताका एकवटतात. नितीची आनी शांतीची हातयारां जातात ती कोरेंत सुभागी. सुमिया तुये तुमचे मोचे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. कोनवाड्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं. हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बाबा बुडांदो, किरीतपणी दोतोनीच्या भुरग्यांनो आनीक भुरग्यांच्या आवय बापायनो, आमी जाणाव दर आयताराक आमची दोतोन हे ऑनलायन क्लासी वरवीं चालू आसा. ह्या पासत चुकोय नासतना हे जे विडियोज अपलोड तुमकां करून धाडटात तुमच्या भावार्थाची वाड जावचे पासत ते तुमी मोगान आनी जबाबदारेन पळोवचें आनी तातूंतल्यान शिकचें आसा तें शिकचें. सांगलां ते परी आदीं जे विचार थंयसर तुमकां पाठ जातूच मेळटात तांकांय तुमी जबाब दिवचो. तातूंतल्यान तुमची आजिरी आमी घेतोले. किरीतपणी चोत्राय दवरची. क्रिस्माच्या भुरग्यांनी आयज 9:15 वरांचेर म्हणजे 9:15 9:15 तुमकां प्रुडंट मिडियाचेर CCR चॅनलाचेर हे तुमकां तुमचो पाठ येतलो. जाल्यार पयल्या कमुन्यांच्या भुरग्यांक ह्याच चॅनलाचेर CCR दोनपारां 3:30 वाजता हो पाठ तुमकां येतलो. ते तुमी बारीकसाणेन पळोवचें आनीक शिकचें आसा तें शिकचें. आवय बापायन मातशें जबाबदारी घेवची आनीक भुरग्यांची भावार्थाची वाड जावंक आदार करचो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी आख्या आमच्या ह्या पिडे संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
तुवें आमकां जेसू सोमया जावच्याक दिसवूत उस्वाळ सोगड्या काळजांनी आमच्या तुगेलो दाळांतलो solto doro corbo causo ailhau somia buque o daniel punata sotto sporit beta civitato mundo shevu seva corunto yaralhau ailhau somia buque o daniel Punata sotto sporit beta civitato uno shevun seva koruk to yarzalia